हॅलो एवरीवन, हांव श्रेया धारगडकर. तुमकां हे दिसांनी सगळ्या न्यूजार जावं युट्यूबाचेर सगळ्यांक खबर आसा जे कलकत्ता एक डॉक्टर जे शिकपाक वयताले तेजो रेप जालो, ब्रुटली रेप जालो, खूब वायट तरेन रेप जालो. तेका खुबशे निर्भया म्हणून बी नांव दिलें. सो हांगा खूब वायट दिसता आयकून हें सगळें की आमकां बायलांक, भुरग्यांक, चेडवांक जीं बायल मनशां आसा तेंकां आयज पासून जनरेशन चेंज जालें. खूब कितें चेंजीस जाले आख्खे संवसारान, डेव्हलपमेंट्स बी खूब जाले, खूब एज्युकेशन्स बी खूब हायर एज्युकेशन येयली. व्हडलीं व्हडलीं बुकां वाचतात आमी, पूण आयज पासून आमकां बायलांक आमी बायलां म्हणटा ती इंडिपेंडंट जावंक ना. आमकां बायलांक तो जागोच दिवंक ना. खंय तरी भितरल्या भितर मनान खूब जाणांचो एक राग आसा. जेन्ना एक बायल फुडें सरता, जेन्ना ती एज्युकेटेड जाता, जेन्ना ती फुडें सरपाक सोदता, जेन्ना ती फॅशनेबल आसता, केन्ना केन्ना ती एम्बिशियस आसता, तिका खूब कितें जावपाचें आसता. चंद्रार देखून आमची बायलां पावल्लीं आसा, मुनार देखून. सो अशें प्रायम मिनिस्टर देखून आमची बायलां जाल्लीं आसा. एमपीन देखून आयज एमपी देखून खुबशीं बायलां आसा. खूब कितें आयज बायलां जाता. आयज काल देश म्हणटा तो बायलां चलयता, घर म्हणटा ती बायलां चलयता. जेन्ना बायल कितें उलोवपाक सोदता, फुडें सरता रायटाक लागून, जाल्यार बी तिका दाबयल्लें वयता. खंय तरी बायलांक आमकां दाबयल्लेंच वयता. खूब वायट दिसता हें सगळें पळोवन की आमचे लोकूच आमकांच हें करता अशें दिसता. आमी सदां एक म्हणटा न्हू कितें रिस्पेक्ट झिरो आनी इगो हिरो. हांगासर सगळ्या वाटेन आमकां बायलांचें जेन्ना येता तेन्ना रिस्पेक्ट झिरो जाता आनी तितून खुबशीं बायलां बी तसल्या दादल्यांक सपोर्ट करता आनी बायलांकूच बोटां दाखयता की तेजी चूक आसली, तेणें अशें केल्लें आसतलें, तें अशें आसतलें, तशें आसतलें. सो हांगा खंय तरी बायलां बी खूब जाणां मेळ्ळलींच आसता. हें सगळें पळय जाता संवसारान. खंय तरी थोडीं जाणां आसता, सगळीं ना. पूण तेंकां लागून खुबशीं एम्बिशियस बायलां आसता, जेंकां खुबशीं व्हडलीं व्हडलीं सपनां आसता. आपूण इतलें शिकतलें, म्हाज्या आवय बापायन रिणां काडून शिकयलां. खुबशे लोन घेतला. म्हाजो भाव खंय तरी आपणाक लागून इतले त्रास काडटा. आपूण कितें तरी जावून दाखयतलें. तेंचीं सपनां मारून उडयतात असले लोक. सो खंय तरी ते बाबडे भुरग्याचें म्हाका खूब म्हणल्यार आमकां उतरां येयना आनी म्हाका ते न्यूज देखून आयकपाक खूब असो म्हणल्यार म्हाका आयकपाक देखून जायना. म्हाका खूब डिफरंटूच फिलिंग्स जाता, कित्याक आमकां घरान सगल्यांक भुरगीं आसा. आमी बी एक बायलां. सगलीं बायलां धाडशी आसना आनी आमी धाडशी आसले देखून जाल्यार राक्षसा फुड्यान कोण टिकता. पूण खंय तरी ते आयज ते डॉक्टराचें जावंक ना. आयज खंय तरी आमकां सगल्यांक हें सगळें जाल्लें आसा. म्हणल्यार आयज हें जें घडलां हें आमकां सगल्यांक, तेका एकट्याक जावंक ना. खंय तरी आमकां आयज अशें दिसता की म्हणल्यार बायलां खऱ्यांनी सेफ आसा काय? खऱ्यांनी सेफ आसा काय? आमकां जस्टीस केन्ना मेळटलो? आमी केन्ना इंडिपेंडंट जातलीं? देश आजाद जालो, पूण आजून देशांतलीं बायलां आजाद जावंक ना. तेंकां आजून दादल्यांचे पांयां पोंदां चिड्डयल्लें वयता. तेंकां समाजाचें नांव घेवन, सोसायटीचें नांव घेवन तेंकां चिड्डयल्लें वयता. सो हांव त्या सगळ्या सोसायटीक, त्याच सगळ्या समाजाक सांगूंक सोदतां, आमी खऱ्यांनीच बायलांनी दारां बंद करून भितर रावपाक जाय काय? आमच्यांनी तोंडां शिवून रावपाक जाय काय? आमच्यांनी एम्बिशियस जावपाक जायना काय? आमकां बायलांक सपनां पळोवपाचे रायट्स ना काय? चेडे जाले की आमी पेडे वाडटात, चेनी घालतात. चेडो जालो की आमी सारकी व्हडली सारकी पार्टी फंक्शन्स सारके, जी बायल ज्या भुरग्याक जल्मान हाडटा आनी तो चेडो जल्मान येयला जाल्यार तेका सारकें माथ्यार बसयता. पूण जेन्ना चेडूं जल्मान येता जाल्यार आमचीच बायलांची चडशीं तोंडां काडी जाता. हांव त्या समाजाक विचारता, आमकां हें सगळें जाय काय? आमचो समाज आनी सोसायटी आयज खंय आसा बायलांचे बद्दल? आयज आमची बायलांक लागून म्हणल्यार एक पॉलिटिशियन आमकां लागून कांयच करिना. फक्त डेव्हलपमेंट. बजेट्स खूब व्हडले व्हडले काडटा. पूण बायलांची सेफ्टी केन्ना जातली? हांव जाणा की सगल्या कडेन तुमी नदर मारूंक शकना. पूण ऍटलिस्ट आमकां बायलां खंय कामाक वयता, कामाची येता, तेन्ना तेंकां लागून तरी कितें तरी करा. आयज आमची कितलींशींच बायलां गोवा पुलिसान जावं आख्खे इंडियेक, वर्ल्डाक आसा. पुलीस आसा, बरे बरे पोस्टार आसा, किंवा सादारण कामाक देखून आयज मॉलान जावं धाकटुल्या शॉपान जावं
खंय बी वयता कामाक, नर्सिंग करता आनी कितें करता, बारीक सादारण देखून आयज थोडी बस देखून चलयता, रिक्षा देखून चलयता. सो हांव सगळीं घराच्या कामाक देखून वयताना थोड्यांक लेट जाता घरा वचपाक, जाल्यार तेंची सेफ्टी, तेंच्या भुरग्यांची सेफ्टी कशी आमी करतले? हें समाजाक हांव विचारतां. हांव कित्याक समाजाक विचारतां? कित्याक आयज आमी खंय ना खंय खुबशे कायदे पळयल्या, क्रायमाचेर, रेपाचेर खुबशे कायदे पळयला. पूण तरी क्रायम जाता, क्रायम चुकना जावपाचें. कितले बी तुमी स्ट्रिक्ट, कितले बी तुमी स्ट्रॉंगस्ट रूल काडा, पूण तरी बी ते क्रिमिनल्स क्रायम करपाचें केन्ना विसरना, ते रेप जावनूच रावता. सो इतले आयज काल रेपाक लागून हे काडून देखून येदे व्हडले जावप म्हणल्यार खंय तरी हो धब्बो आसा. तेंचेर न्हू, समाजाचेर. कित्याक जेन्ना समाज आपल्या कुशीक नेबराक देखून आनी जी वर्किंग वुमन आसता तेजेर चडशी बोटां दाखयता की पळय हे रात जाले, खंय वयता काय, खंय भोंवता काय, कोणा वांगडा रावता काय, खंयसून येयलो काय, इवन तो फ्रेंड तेका पावोवपाक येयल्यार देखून तेका नांवां दवरलेले वयता. ह्याच कारणांक लागून जे आयज आमी घराघरांनी गॉसिप्स करता बायलांचेर, खंय तरी आमी बायलांक नांवां दवरतात, खंय तरी आमी बायलांक टिका करतात, आनी भुरग्यांच्या फुड्यान, दादल्यांच्या फुड्यान जेन्ना आमी असल्यो गजाली करता तेन्ना समाज आमकां एक रेपिस्ट दिता. हितून हांव समाजाक विचारतां, कित्याक खंय तरी समाज हांगासर चुकता. कित्याक आयज तेजे कडेन एकट्या कडेन जावंक ना. एक ल्हानान ल्हान भुरग्याक देखून रेप करून मारून उडयता, जेका हे सगळे कांयच खबर नासता. रेप कितें, हात लावप, बॅड टच, गूड टच ते देखून तेका खबर आसना. तसले देखून भुरग्यांक आमच्या समाजांतले दादले बलात्कार करून मारतात, मारून उडयतात. सो हांव इतलेंच सांगता आनी हांव सोंपयतां की आमी रियली इंडिपेंडंट जाले काय, देश आजाद जालो पूण आमी बायलां आजाद जाले काय म्हणून, काय आमकां आजून पासून दाराक खिडकी बंद करून आमकां रुमानूच बंद रावपाक जाय आनी आमी रुमान घरान बंद रावून देखून आमी खऱ्यांनीच सेफ आसा काय? एकूच सांगता, रिस्पेक्ट म्हणटा तो बायलांक झिरो आनी इगो म्हणटा तो सगल्यांनी व्हडलो हिरो. थँक यू. प्लीज शेअर दिस टू ऑल द पीपल. आनी तुमचो ओपिनियन कितें आसा हेजेर चिंता मातशें. आनी आपल्या समाजाक बदलाव हाडपाची गरज आसा. हे पयलीं आपले हितूनसून स्वता आपूण चेंज जावन दाखयात. जर तुमकां रेप जाल्ले आनी मर्डर जाल्ले आमचे आख्खे इंडियेक जावं आमचे गोंयान जावं घराघरांनी असले जाल्ले नाका जाल्यार तुमी हो व्हिडिओ वॉयस म्हाजो वायरल करात. म्हाका उलोवपाक देखून जायना, कित्याक म्हाका खूब वायट दिसता जें कितें घडलां तें. कित्याक ते जे भाशेन एक्सप्लेनेशन दितात न्यूजान, खंय तरी म्हाका खूब हर्ट जाता, आयकपाक जायना. थँक यू.